आज चीफ गेस्ट आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर येवचो आसलो. सकाळी पासून ताणें कन्फर्म केल्लें आपूण येता म्हणून, पूण ताचें हेल्थ मातशें बरें आसना. पूण आतां म्हणपाक लागलो पळयना तुमी इनॉग्रेट करात. जायतीं वर्सां जालीं आनी जायत्यो आमकां डेट्यूय दिल्ल्यो. आयज ताणें सांगलें की आनी पोस्टपोन नाका, तुमी पळय इनॉग्रेट जावपाकूच जाय म्हणून. सो आयज डिपार्टमेंटान ताच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराकय आनी आमच्या सीएमान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हो लॉंग टायम हो इनॉग्रेशन जावचो आसलो, हो ग्रावंड कंप्लीट जावचो आसलो जायतो. आनी पादारान वळेरी सांगलें की 18 वर्सां जालीं हो ग्रावंडाचो प्रोसेस स्टार्ट जाला. म्हणजे म्हणल्यार 13 वर्सां जालीं दिसता म्हाका फायल प्रोसेसाचेर कितें हो ग्रावंड जायतो पयलीं स्टार्ट जावचो आसलो, कंप्लीट जावपाक जालो. कितलीं वर्सां लागपाक नाजालीं, 13 वर्सां. त्या 13 वर्सां ह्या ग्रावंडाचेर कोण खेळोन क्लियर जावचे आसले ते आयज आमकां ना जाले आसतले. तेमी कडेन दुसरेच फील्ड गेलो आसतले. आयज शिवले ग्रावंड लोकांक आतां चयला डिफरंट स्पोर्ट्सान शायन जाल्ले आसा. फुटबॉलाकूच न्हय, दुसरे फिल्डांनी खेळटा. पूण फुटबॉल म्हणजे आमचे रक्तांत आसा. शिल्ले गांवांत म्हणजे वर्सान ते सक्सेसफुली एफर्टान ते टुर्नामेंटूय करतात. आनी हो क्लब सिल्ली स्पोर्ट्स क्लब घडून आयल्या म्हाका दिसता 1950 जालो. फादर आंतोनियो पेरेरान हो घडून हाडलो. म्हाका दिसता आतां त्या वर्सा 75 इयर्स जातली. सो एफर्टान सिल्ली स्पोर्ट्स क्लब फुटबॉल सदांच मुखार वयता. फाटलीं 13 वर्सां जालीं ग्रावंड रेडी जावंक ना. पूण तरी आसतना सिल्ली स्पोर्ट्स क्लबान जी आपली अंडर 15 टीम आहा ती तशीच दवरल्या. खंयच्या ग्रावंडाचेर दुसऱ्या ग्रावंडाचेर वचोन तेमी प्रॅक्टीस करून आयज पासून अंडर 15 ते सगळे लिगांत खेळटात. आनी हे फुटबॉल गांवांत दवरलें आसा. आयज विशालकाय भोगतात. आयज हो ग्रावंड लास्टाक जालो, ओपनिंग जालो. आनी आयज म्हाका दिसता ह्या ग्रावंडार खेळोन आमच्या भुरग्यांनी आयज तेजी एडवांटेज घेवपाक जाय. आतां आमचो एक सिनियर पयलो प्रायज घेतलो, ताका एवॉर्ड दिल्लो, तर ताणें सांगलां आनी आमच्या गांवांत जाताले फुटबॉल खेळपाक 4 आंगडा ग्रावंडाचे आसताले. फर्स्ट 11 खेळपाक कोणाक चान्स मेळनासलो. पूण आयज फुटबॉल मातशें आमचे स्टँडर्ड घेवंक आसतलो, कित्याक आमचे सगळे मोबायल घेवन. पूण म्हाका दिसता आयज जो कितलो बरो ग्रावंड हिंगा जाला, आयज तो मोबायल सोडून सोबत्यांनी आमच्या युथान हेजी एडवांटेज घेवची. आनी आमकां ह्या ग्रावंडार खेळोन सिल्ली स्पोर्ट्स क्लबाचे सिल्लीचे गांवचे एक नॅशनल इंटरनॅशनल प्लेयर आमकां पळोवपाक जाय ग्रावंडाचेर खेळोन. ते भाशेन आयज म्हाका आयज सिल्ली स्पोर्ट्स क्लब ते सदांच फुटबॉल मुखार व्हरत आसा. आयज हो ग्रावंडाक ऑलमोस्ट 6,500 स्क्वेअर मिटर एरिया आहा. ताचो कॉस्ट जालो एस्टिमेटेड कॉस्ट जालो 1.3 करोड. टेंडर वर्क ऑर्डर जाली 1.43 करोड. सो गव्हर्मेंटान आतां इतले पयशे बीन घातल्यात तुमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करून दिला. सो सोबत्यांनी हेचो फायदो काडचो. आनी आमच्या युथांनी फुटबॉलाकूच न्हय, हेचो फायदो आमच्या सोबत्यांनी जाणट्यांनी पासून हेचो फायदो घेवपाक जाता. कित्याक आयज फिजिकल फिटनस म्हणजे सामकी इम्पॉर्टंट जाल्लें आहा. कित्याक आयज आमी सगळे घरांत आसतात, कांय एक्टिविटीज जायना. गोंय लोक रस्त्याचेर वॉक मारतात, बीचेर आनी खंय वयतात. आयज ह्या ग्रावंडाचेर सकाळचे काय सांजचे पासून येवन तुमी तुमची फिजिकल फिटनस दवरची आनी ह्या ग्रावंडाचो भरपूर फायदो काडटा. पूण हांव मागता आयज स्पोर्ट्स मिनिस्टर ना पूण डायरेक्टर आसा, हो ग्रावंड जी फॅसिलिटी जर ती मेंटेन जावपाक जाय. ती मेंटेन जाता जाल्यार तेजे ग्रावंड स्ट्रेंथ आमकां हिंगा दिवपाक जाय. तेजें आतां प्रोविजन दवरलां, बांय मारल्या, बोरवेलूय मारलां. ते भाशेन हिंगा एक प्रोविजनूय आहा, कॅनलूय आहा थिंगा. तें उदक जायना वेस्ट जाता, तेजोय आमची एडवांटेज घेवची म्हणून. सो ह्यो फॅसिलिटीज हिंगा दिवच्यो. तेच भाशेन आमचे होम प्लेयर्स होमूय काडला, तेजे वयर ओपन स्पेसूय आहा. ती जाता तितले बेगीन ती कितें बांदचें उकला बॉल करचें, जीम कितें घालचें आनी तेंय आमकां सगळीं भुरग्यांक दिवचें म्हणून. फ्लोट जाल्लो तेचा एक सेंटन्स म्हणलें, समथींग इन एवरीथींग हॅपनिंग इन चिंचोळी म्हणून. ती एक्टिविटी जाली. तर रातचो म्हाका एक फोन येयलो सरपंचाचो, एवरीथींग एंड समथींग हॅपनिंग इन वॉट अबाउट ब्रह्मापूर जावन म्हणपाक लागले. सो म्हाका दिसता आयज कोइन्सिडेंटली आयज सकाळची आमची ब्रह्मापूर एक आख्खे हॉट मिक्स जावपाचें काम आयज स्टार्ट केल्लें अरावंड 8 crores. सेकंडली
हे चिंता आसतना दोन्ही फंक्शन आयच्या दिसा जाली आनी म्हाका दिसता सरपंच आनी तेजी टीम पंचायतीन काम करतात ते म्हणटा आसतना सामकी एवरीथींग प्रमाणपत्र होईल मुखारी तुमची काम जातली पंचायत लेवलाचेर तुमी सगळें काम करतात प्रपोजल कितें आहा थंय आमी तुमचे उमदार वतले मिनिस्टर ना मिनिस्टराचे पोर्टफोलियो स्पोर्ट्स आहा IT आहा प्लस आर्ट एंड कल्चर आहा थंय आमकां सदांच सपोर्ट करता म्हणजे तुमचे ब्रह्मपूर ग्रावंडाचेय आमचे नसीब दिल्या फेन्सिंग करपाक ती कामां जातली ही कामां जातली तुमची सो तुमी सगळें एकवटान रावन पंचायत बॉडी एकवटान रावली जाल्यार थोडी कामां जातली सगळें आनी लोकूय तुमकां सपोर्ट करतलो जालें तांकां प्रपोजलूय घातले स्विमींग पूल जे ग्रावंड आहा ते लोकल आमचे स्पोर्ट्स क्लब आहात ते एक्टीव आहात तेंचे हँडओव्हर करतले ताचे मेंटेनन्स सारकी आमची पॉसिबिलिटी जायते आहे ग्रावंड आमचे सगळ्याक आमचे सातूय विलेजांनी ग्रावंड आसात आतां आमचे सगळ्या सांजे DRL पासून ग्रावंडाचें काम चालू आहा चल्लां पूण तांची मेंटेनन्स चड जायना पूण तो ग्रावंडाची मेंटेनन्स जावपाक जाय आनी मेंटेनन्स जाता हेचो फिक्स हिंगा कोण जाल्यार आसपाक जाय तुमचे कामां आनी हो रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी हँडओव्हर म्हाका दिसता सिव्हिल स्पोर्ट्स क्लबाक दिले जाल्यार ते बरे भाशेन तेजें काम करतले आनी बरे भाशेन सांबाळटले कित्याक तांकां फुटबॉलाक सामको मोग आहा आनी ह्या ग्रावंडाक लागून इतली वर्सां ते रावल्या म्हणटच हांव जाणा विस्वास आहा सिव्हिल प्रेसिडेंट आहा ते हेजो कुयदाद घेतले म्हणून सो आनीक एक पावटी मागता सोमशाचे सिव्हिलीक ते आमचे पयलीं आनी एक फुकट पार्टी एक फंक्शन जाल्लें चिंचिडी कार्निवालाक आनी आतां ह्या ग्रावंडाचे उक्तावण आमचे बाब क्रूज डिसिल्वा आमदाराच्या हाती हांगा जाल्लें आसा आमी सगळ्यांनी पळयलां एक खुशालभरीत स्वप्न आमचे खंय तरी एक अस्तित्वाक येयलेल्या भशेन दिसता आतां बाब फादर अविनाश रोड्रिगीसान ह्या ग्रावंडाचेर बेसांव घातला सगळ्या लोकांचेर बेसांव घातला सगळ्या लोकांची तेणी हांगा याद केल्या गांवच्या लोकांची याद केल्या ज्या लोकांनी हांगा काम केलां त्या लोकांची याद केल्या तेंचेर बेसांव घातला आनी हे बेसांव अशेंच उरचे हो ग्रावंड असोच खूब व्हड जावचो आनी बरे तरेन उरचो सगळ्यांक खेळपाक हांगा मेळचें अशी शुभेच्छा हांव हांगा व्यक्त करतां गोंय राज्य खेळा मळाचेर खूब काम करता तुमकां खबर आसा आतां 37वे राष्ट्रीय खेळाचे हांगा आमी ऑर्गनायज केले 37th नॅशनल गेम्स आनी तेका अनुसरून बरोचसो इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंय राज्यात खेळाच्या मैदानाचेर केल्लो आसा तो तेच्या फाटोफाट खुबशी कॉम्पिटिशनाय जाली जशें आमी म्हणटा वर्ल्ड टेबल टेनीस स्टार कंटेंडर्स टुर्नामेंट बीच व्हॉलीबॉल प्रो किंवा ISL सारक्यो मॅचीस इंडियन सुपर लिगा सारक्यो मॅचीस आमी विजय स्टेडियमाचेर पळयता हे सगळे जर पळयत जाल्यार गोंय एक खेळा मळाचेर पर्यटन स्थळ अशें जावन उबें रावलेलें आमकां दिश्टी पडटा खुबशे लोक गोंयांत खेळा खातीर कार्यक्रम करपाक लागून येवपाक हांगा उत्सूक आसात तर अशा वेळार खेळगड्यांकूय तयार करपाक आनी खेळा खातीर लागणारो इन्फ्रास्ट्रक्चरूय तयार करपा खातीर गोंय सरकार खूब काम करीत आसा स्थानीक आमदारान ह्या ग्रावंडा खातीर खूब आवेस मनाक बाळगिलो हो बेगीन जावचो असो तेचो खूब प्रयत्न आशिल्लो बाब क्रूज डिसिल्वाचे आमी आभारी आसात वेळोवेळी तिणी हांगा आमी जेन्ना काम करताले तेन्ना आमकां खूब पाठिंबो दिल्लो आसा आमच्या टिमीक पाठिंबो दिल्लो आसा इंजिनियरांक पाठिंबो दिल्लो आसा खंयी फायल जर वयर सकयल अडचणी जाल्यार ती फायल सुरळीतपणान बेगीन जावची आनी ह्या ग्रावंडाचेर उक्तावण करचो असो तेंचो आवेस आशिल्लो तेंच्या प्रयत्नाक आयज यश येयलें आमकां दिश्टी पडटा परत एकदा तुमकां सगळ्यांक ह्या लोकार्पणाच्या कार्यक्रमाक हांगा हजर जाल्ल्या बद्दल हांव तुमच्या सगळ्यांच्या मना काळजासान स्वागत प्रेस आयज आमकां एक बरी खुशालकाय हे शिल्ली गांवांत एक बरो एक सोबीत फुटबॉल ग्राउंड आयज तयार जाला हे शिल्ली गांवांत जायते प्लेयर जावन गेल्ले आसात आमी पळयले आदी फुटबॉल प्लेयर जायते नांव दवरलेले आसा तेन्ना असले सोबीत ग्राउंड नासले आनी आयज हो एक बरो सोबीत ग्राउंड हांगा तयार जाला आमची मागणी जावन आसा हे ग्राउंडाची बरे तरेन ताची सांबाळ करचो आनी बरे भाशेन हांगा फुटबॉल प्लेयर खेळून आनीकूय बरे फुटबॉल प्लेयर जावचे अशें आयज क्रुजाक मनीस सेबास्की जेन्ना आमकां कळ्ळें तुमी आमकां जायते फावटी निवडून दिता आनी आमकां एक खुशालकाय यत्न जाता जेन्ना
निवडून दिले आणि आम्ही कितें तरी एक डेव्हलपमेंट काम करता तेन्ना आमकां एक चडशी हुशारकाय जाता की आमकां निवडून घेवन आमकां कितें तरी करपाक ह्या गांवांत मेळटा देखून आनी हांव आयज चड शाबासकी दिता बाळपुरुजाक तो आयज हे सिल्ली गांवांत फुटबॉल ग्राउंड जावन तुमी खुशाल आसतली पूण ताच्या हांव चड खुशाल बाळपुरुज जाला आसतलो कित्याक जेन्ना ताणें चिंतलेलें आसतलें आपूण बेगीनल्यान बेगीन तयार करतलो आनी आपल्याक जें तेन्ना निवडून दिता तेन्ना आपल्याचें एक काम आसता की कितें तरी करचें म्हणून म्हजी शाबासकी बाळपुरुजाक तुवें हो एक बरो फुटबॉल ग्राउंड आयज हिंगा इनॉग्रेशन केलें म्हणून आनी हांव आमचे सिल्ली गांवांत लोकांक सदांच एक मान दिता की ती सगळीं म्हज्या वळखीची आयज म्हाका 3दा तरी हांव जिल्ला जाला जाल्यार तुमी म्हाका सगळे फावटी हे सिल्ली गांवांत म्हाका जायतो तुमी हेल्प केल्लो आसा आनी हांव कितें तरी तुमी म्हज्या घरांत येयली जाल्यार हांवें केन्नाच ना म्हणूंक ना असो तुमी म्हाका मोग दाखयला आनी आमच्या जिल्ल्याचेर तुमी कितें तरी करपाक आसात जाल्यार हांव सदांच तुमच्या मुखार आसतलो आनी म्हजो आदार तुमकां सदांच आसतलो आनी आयज म्हाका इनॉग्रेशनाक आपयलो म्हणून मुद्दम बाळपुरुज जे दिसिल्वार हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा